म्हजें नांव क्रेसी बॅप्टिस्टा. क्रेसी बाय, सांतातोनीचें फेस्त आयज आनी तुमच्या हितून एक क्वचित परंपरा आसा. एक्झॅक्टली सांगचें आमकां ती परंपरा कशी आनी कितें आसता पळय तेतून फेस्ता दिसा. ओके, सो आमगे घरान सांतांतोन आहलो मार्फीचो, आनी सोदां पावस ना जाल्यार ताका भायर काडून बांदान वताली आनी वोद्दा पावत म्हणल्यार पावस येतालो. आनी तो मिलाग्री म्हूण मागीर सगलो लोक ताका भायर काडपाक येतालो एवरी टायम आनी मागपाकूय येतालो. मागीर चड लोक घरां भितर जायना देखून मागीर सांतांतोन स्टॅच्यू काडून भायर इन्स्टॉल केलो आनी आतां 19 वर्सां जालीं हो स्टॅच्यू हिंगा आहा. आमी मिलाग्री म्हणटा कितें जायत लोकांक आमकां सांगलां हिंगा मागोन भुरगीं जालें म्हूण. आनी भांगरा वस्तू जोडश्यो सांडले जाल्यार हिंगेन मागताय तांकां मेळटाय त्यो पोतून येन आमकां सांगताय पोतून हिंगा मागलोले मेळ्ळे म्हूण. आनी एक परंपरा आसा म्हणल्यार थिंगा पेटिशनाची वाती पेटयतात. कितें एक्झॅक्टली तें सांगचें कशें. वाती आमी पेटयताय आनी वाती तूं घाता आसतना तुगे इंटेंशन मागपाचें. तूं कितें जाय तें तुका मागपाचें. जायतो लोक म्हणटा आपल्या परत कितें मागलो तें हिंगा सांतांतोनी पांयांको मेळ्ळें म्हूण. सो ते पयलीं कितें जातालें हिंगा उदो आहलो म्हूण ते उदकाचे वात सोडपा ती मुगे घोवाक एक आयडिया आहलोली आनी ती कमेस केलोलें. पूण मागीर आतां वाती गायना जाल्यार लोकांक इनकम्प्लीट दिसोता. तें घाल म्हणटरी आमकां म्हणजे बोर दिसोता आमगे प्रेयर आयकताय अशें म्हणून लोक आतां सगल्यो वाती पेटोवन उदका सोडटा. आनी आख्खो गांवचो लोक येता. आख्ख्या गांवचो लोक येता, भायलो लोक येता, जायते कडेनसून येता लोक. आनी 13 दीस जेन्ना प्रेजन आसता पळय तेन्ना कशें आसता प्रोग्राम. सो स्वतन ते पळय 13 हें कोत्ताय त्रेजन वाजताय आनी लादीन वाजताय, तेर्स कोत्ताय आनी मागीर लोक वयता. जायत लोक येता, 200-250 पासून लोक येता दिसांतल्यान. हय, आनी फेस्ता दिसा मागीर चड लोक येता. नॉर्मली ट्युजडेच्या हिंगा देवस्थान जाता. ट्युजडे इवनिंग 6:30 जाता. एवरी ट्युजडे 6:30 जाता. तेन्नाय लोक आसता. तेन्नाय लोक आसता. तेन्ना चड आसना पूण आसता. हिंगा आतां लोटलेचोच लोक न्हू पूण लोटलेच्या भायले लोटले भायर पासून जायते लोक येता. हय, आम नावेली सोन आनी वेर्ना सोन आनी शिरोडा सोन पासून जायते लोक येता. जेन्ना तुमच्या फॅमिलीन ही परंपरा चालूच दवरलेली आसा कशें दिसता. बिकॉज तुमच्या फॅमिलीन हें दवरलेलें आसा सांतातोनीचें. देवस्थान मुखार व्हरपा म्हणल्यार एकदम बरें दिसता आनी लोकां आपल्यागे सांडलो वस्तू मेळटा हो भुरग्यां देण मेळ्ळें म्हूण आयकपा बरें दिसता. देवस्थान मुखार व्हरपा आमगे इच्छा आनी कांय ना. 19 वर्सां जालीं. 19 वर्सां जालीं.